आज भाऊसाहेब बांदोडकरांची जयंतीच्या निमित्तान आम्ही सगळे हंगा जमले असत. त्यावेळेचे हांव इतलेंच सांगन की भाऊसाहेब बांदोडकर म्हणजे गोंयचे निर्माते, गोंयचे एक युगपुरुष, जे बहुजन समाजाचे एक मार्गदर्शक. ताणे केल्ले काम जे असा ते खरे अर्थान आयजे आम्ही विसरूंक शकना. गोंय आज जर आज प्रगतीपथाचेर गेल्ले आसत जर जायत जाल्यार ताजे श्रेय जे आसा न्ही ते भाऊसाहेब बांदोडकर वता. ताणें केल्लें काम शिक्षणीक क्षेत्रांत हें कोणीच विसरूंक शकना. ज्या तरेन आज शिक्षणीक क्षेत्रांत क्रांती जाल्ली आसा, बहुजन समाजाचो मनीस आज वेगवेगळ्या क्षेत्रांत चमकता, तें ताजें श्रेय जें आसा खरें अर्थान हें भाऊसाहेब. तशीच ताणें केल्ली औद्योगीक क्रांती, सांस्कृतीक क्रांती आनी गोंयच्या विकासा खातीर दिल्लें योगदान हें खूब मोलाचें आसा. आनी त्यामुळे हांव इतलेंच सांगन की आयच्या तरुणां समोर एक अशा तरेचे व्यक्तिमत्व आमी ताची ताणें केल्लें काम आसा न्ही की तें दोळ्यां समोर दवरून आमी गोंय कशें फुडें व्हरपाक जाय, गोंयचो विकास कशें करपाक जाय एक आदर्श एग्जाम्पल आसा. त्यामुळे हांव परत एकदां सगळ्या गोंयच्या जनतेक आव्हान करतां, भाऊसाहेब बांदोडकराचें जीवन चरित्र आमी सतत वाचपाचें, समजून घेवपाचें आनी त्यामुळे गोंय फुडें व्हरपा खातीर आमकां एक योग्य डायरेक्शन मेळटलें अशें म्हाका दिसता. थंय या थंय कोणी येवं ओके.